नायक माचेर येवचो. तेच परी आरजे पोंडा टीम सनीश तिलवे आणि माचेर येवचे. तेच परी आजेची टीम असल्यार कोण माचेर येवचे, कारण तुमकां लागून सपोर्टाचेर येयलो. मागता माचेर येव. मागता आणि पड मोठ्या ताळ्यो मारूं, कारण जायत पब्लिसिटी केल्या तुम्ही लोकांक कोणाक हे चेचीर बॅनर ते चेचीर प्लस हांव पासून तांचेर फेर जाला बाबा कितें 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 म्हणून, पूण तेमी म्हाका एक वायट तर केन्नाच म्हणून ना. म्हज्या वाटेन कितें चुकला जाल्यार म्हाका सजमान वचे. मागता दवरत. देव बरें करूं. प्रायम भाव, आमी तुमकां सगळ्यांक हो मोग दाखयल्ले बद्दल देव बरें करूं. आयज आमी पळयता की गोंय जी आमची मायभूंय आसा ती हळूहळू काबार जावंक पावल्या. सामके आमचे लोक अक्षरशः रडटा, पूण खंय तरी असले कलाकार जे कलाकार ब्रायना सारके कलाकार सगळी टीम तेंची कलाकार तेंचे भितर दिसता आमकां जो मोग आसा मायचे बद्दल, जो मोग आसा जी आमची आवय म्हणटा तेचे बद्दल जो मोग आसा तो खंय तरी भितर दिसता. तो ते तुमचे भितर वचपाक सोदता, जी एनर्जी आसा ती तुमचे भितर वचपाक सोदता. आयज जर आमी आमच्या गोंयात जर राखतले, आमचे गोंय जशें आसा तेंच्यानी आयआयटीचे बरे एक्झाम्पल दिले, मदीं ते एक एक्झाम्पल दिले फोर्ट मारता ती पोलीस येवन फोर्ट मारता. तुमकां खरें सांगता, जेन्ना आमी तीग जाणांनी जेन्ना हांव मनोज आनी विरेश तिगूय जाणां जेन्ना सगळे जॉब सोडलेले आमचे, आनी आमी अशे एक्झाम्पल दिवपाक सोदताले भुरग्यांक की तुमी बिझनेसान भितर सरा म्हणून. कित्याक जो बिझनेसान पावर असतो खंयच ना, कित्याक आयज जे पॉलिटिशियन आसा ते आमकां जवळजवळ 15-15 वर्सां अशेंच दवरता. तेंच्या फुडें तेंचे बॅनर लावप, मागीर सोरो येवन वायट लावन उडयता. आमी तशें करून ते करूना. आमी एक एक्झाम्पल सेट करपाक सोदताले जेणे करून भुरगे आसा ते फुडें सरचे. आमी फस्टूच स्टॉल घातलेलो तो वास्को सप्तकाक घातलेलो, 7 दिसांचो स्टॉल आशिल्लो. खूब फावटी हांव सांगता हें, आनी तेंच्यांनी आयज त्यो यादी ताजी केल्यो. आनी अशेंच आमचेर एकटो पोलीस आसलो, तेजी खबर ना, तेजी मागीर सॉरी म्हणलें तेणें, पूण येवन अशी फोट घातलेली आमचे जे स्टॉल आशिल्ले तेजेर फोट घातलेली. वाटेर आमी कांय ना, अशे लोकल आर्टिस्ट आशिल्ले तेंचे कितें कितें विकताले थंय येवन तेणें फोट घातलेली आमच्या, तुमी हांगा करूं नाका म्हण सांगलेले. आनी ती याद ताजी केल्या बद्दल देव बरें करूं. आनी अशें खंयच्यान तरी फुडें सरता तेन्ना आमकां कोणूच वळखनाशिल्लो. आयज आमच्या पुतराक मान धरून तुमी खंय तरी येयल्या हांगा. आनी जशें तेणें पयली स्टार्ट करतना जावं हो कृष्णन जावं, जावं हो राम जावं, जावं हो जिजू जावं, अशें करून आमी सदांच युनिवर्सल पावर आसा तेजेर बिलीव करता. ते खातीर आरजी आयज तुमच्या फुड्यान आसा, आनी आयज आरजी भितर तुमकां जो होप दिसता तो तेच लागून आसा. आनी आमकां खूब व्हडले जे चढाव आसा ते काडपाक जाय. अशें करून आमी एक एक पावल मारून फुडया. जो गोंय आसा जे मायभूंय आसा तेंकां राखुया. देव बरें करूं. आतां 2 वर्सांनी तुमी तियात्र पळोवपाक येता. कोवीड टायमा खातीर बंद आशिल्ले, तो सपोर्ट दिला तेज्या खातीर थँक्यू म्हणटा. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स तियात्र म्हण नाटक म्हण सदांच प्रोमोट करतले, गोंयचो टॅलंट प्रोमोट करतले. सो तुमी अशे ऑडियन्स येवन तियात्र पळोवचे, नाटक पळोवचे आनी आमकां गोंयकारांक प्रोमोट करचे, गोंयकारांक वयर काडचे. थँक्यू. देव बरें करूं फूल टिमी, कारण तुमी बेनिफिटा लागून करूंक ना, पूण एंटरटेनमेंट चालू करपाक तियात्र चालू करपाक तुमी वावल्या खातीर. म्हजोच शो उजो लंडन शारांत वेता जानेवारीचे 14 तारखेर, वेम्बली 15 तारखेर, साउथ हॉल आनी 16 तारखेर स्विंडन. कोणाक तुमकां बरो लागलो जाल्यार तुवें सरी सांगचें उजो येता लंडन.